हाय, आज आम्ही नेंद्रबाळ केळ्याचे गोजू करत आसात। या रेसिपी दोग जणांक पावता। सणसणा शिंदून घेवन काल टीस्पून मीठ, एक थिक मिरसांगी, 2 टेबलस्पून गोड, थोडे उदक घालून समा चिंचून घेऊया। शिंदलेले केळ्याक घालून घेवन सम एक वेळा हातान चिळू का हांगा मिरसांगी थीक असल्यारी हातान चिळी तांची उज्जत हात या मॅशरान ते करियत। सम मॅश केला थोडे उदक घालून घेऊया। हाका तुपान फण्ण दिवचे, अर्ध टीस्पून तासम, एक ब्याडगे मिरसांगीचे कोचोलू, एक करबेव सम बसून घेऊन गट्टी फण्ण दिवया। हे एक साइड डिश तिथं ओटो लायक जाता। तिक्षेची गोडशेची नेंद्रबाळ केळ्याची गोज्जू रेडी। आमचे वासरीक सब्सक्राइब करेंती, वीडियो इष्ट जाल्यार लाइक करून शेअर करेंती। तेदुलते तुमकां हांव नेक्स्ट व्हिडिओन मेळटा। टेक केअर, बाय।